थंड शीतळ वारे, दोन्ही वटेन दोबुल्ल्यो, रस्त्या कुशीक तळपां, न्हंये देडेर कुळागरां, सैमाच्या गोपांत दत्ताची गुफा. सुट्टी आशिल्ली चल या म्हण भायर सरलें आनी म्हाका पळोवपाची आशिल्ली दत्त गुफा. पणजेच्यान हांवें प्रवास सुरू केलो. थारायल्ले ते प्रमाण नेत्रावळी गांवांत हांव पावलें. सैमा नटिल्ल्या ह्या गांवांत वेगवेगळ्यो खूब पळोवपा सारक्यो सुवातो आसात. कांय सुवातो हांवें पयलीं पळयल्ल्यो, मात म्हाका हे फावट पळोवपाची आशिल्ली दत्त गुफा. नेत्रावळी गांवांतल्या दत्त गुफा सुवातेर हांव पावलें. आलतडीच्यान पलतडीन दत्त गुफा दिसली. दत्ताचें देवूळ व्हाळा देडेर आशिल्लें. थंड शीतळ उदक व्हाळांतल्यान खळखळीत व्हांवतालें. देवळा कडेन वचपाक व्हाळाचे दोनूय वटेन पूल आशिल्ले. सरभोंवतणी झाडां. देवळाच्या फाटले वाटेन जर पुराय कुळागर आशिल्लें. देवळांत प्रवेश केलो. देवळांत श्री दत्त देवाची, श्री गणपतीची मूर्ती म्हाका दिसली. देवळाक प्रदक्षिणा काडली. थंड आनी शांत वातावरणांत देवाक नमन करून हांव 15-20 मिनटां बसलें. देवळांतल्यान म्हाका भायर सरून अशें दिसनासलें. इतलें थंड आनी शीतळ वातावरण त्या देवळांत अणभवपाक मेळ्ळें. उदकाचो खळखळ, सवण्यांचो चिवचिवाट, झाडांचो सळसळ, ह्या मंद वातावरणान हांव व्हाळाच्या देडेर वचून बसलें. व्हाळांत बरींच नेस्तीं खेळटालीं एकामेका कडेन. हांवें तांकां बिस्कीट घातली. कांय फोटोय काडले. प्रवासांतलो अणभव आनी दत्त गुफा भोंवडी खूब उमेदीची तारली.